स्पेशल दिव्यांगा खातीर आणि जे ज्येष्ठ नागरिक आसा सपोज लेडीज जेंट्स त्यांच्यासाठी ही स्पेशल रिक्षा गव्हर्मेंटातून दवरलेली आसा. म्हणजे हांव तांकां म्हाका कशें तांकां हांव हेल्प कशी म्हाका भितर खूब उमेद आसा तांकां हांव हेल्प करता. सो सकाळच्यान कितले मेरेन आतां येयले? सकाळी 9 पासून हांव हांगा आसा. ओके. दोगा तिगांक अजून त्यांच्या घरा व्हरून पायले आनी हाडले. सो ज्यांका त्रास जाता तांकां तुमी स्वता बसून तुमी स्वता चलयता गाडी? त्यांच्यासाठी स्पेशल ती व्हीलचेर आसा. व्हीलचेर डायरेक्ट भितर पुश करून भितर घालून तांकां बसूंक मेळटा. आणि ही फक्त म्हापसा एरियन? हय, म्हापशा एरियनूच आसा. म्हणजे बार्देशान ही आसा. बार्देशान आसा. अशें कितल्यो दवरल्या? 30 रिक्षा येयल्ल्यो आसा. परवरी मेन परवरच्यान ही रिक्षा हांवें हांगा हाडल्या. तांकां म्हणजे आतां बार्देशान ही एकूच हाडल्या. आमकां ही सीओ कडसून गाडी येयल्या ती PWD आणि 85 जे पर्सन विथ डिसेबिलिटी आणि जे ओल्ड एज तेंचे कडेन आमी तांकां लागून गाडी स्पेशल प्रोवायड केलेली आहा. जे कोणाक जाय तांकां आमी दिता गाडी. सो घरा कडल्यान पिकअप आणि ड्रॉप. आणि फोनार पासून जर येत जाल्यार? फोनार पासून येत जाल्यार पिकअप दिता, ड्रॉप दिता. आतां एरिया फक्त म्हापशाच हांगा? ही म्हापसा एरिया गेलेली आहा. दुसरे बाकीचे एरिया दुसरे सो बाकीचे एरियाकूय प्रोवायड केल्ले आसा? It's a real great experience and a matter of pride because we are the privileged ones living in this country to get this opportunity to exercise our franchise. Yes. What would you like to tell the other people who had not yet come out from the house to vote? It's a great appeal to all of them since each one of them are citizens of this reputed country. So I appeal to all the citizens to come out in large numbers and exercise your franchise because your franchise is your right. What was the facilities that been provided over here? It's really great to see that the RO has made great facilities for the coolers, for water and for systematic arrangements and for the security of the people. Maria Imelda Emilia. How old are you? I am 18. I am born in 1930. Can you see? Yes. How you are feeling today? You have come by yourself today Yes, to I have vote. come by myself. What would you like to say youngsters who are for the first time voters this year? Use your mind, pray and then vote for the person you feel will do everything for us. कितें दिसता फाटल्या वर्सा जितल्यो इलेक्शन जाल्यो आनी अंदूच्या इलेक्शनान तुमकां कितें चेंजीस जाय अशें दिसता? कितें चेंजीस कितें बरें कितें मातशें बरें जालें पुरो कितें बरें आनी कितें